अर्गां बापा पुता पवित्र आत्म्या, महिमा बापा पुता पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका बापा पुता पवित्र आत्म्या. येसुवे स्तोत्र, येसुवे वंदने, येसुवे आराधने. म्हजें नांव सिंथिया डिसोजा, कुळशेकार तावन आयल्या. कीर्तन 37:4 म्हणटा, सरेस्परा तें तुजो संतोष, तुजें काळीज आदरेकता तें तुका दितलो. तुजी वाट सरेस्पराशी परती, ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळें करतलो. वय सुम्या, म्हाका खंय आसल्या खंय तावन हाडलें म्हण म्हाका सुम्या, म्हाका पयलें म्हाका हांगा भवार्थाचें उतार म्हाका एकच म्हणलें, सुम्या जेजूचेर भवार दवर तवळ तूं आनी तुजें कुटुंब बचाव जातलें. वय ह्या उतरा द्वारे बापा सुम्या फाटल्या 8 वर्सां तावन एकच उतार मेळ्ळें आनी आमच्या खंयच्याय जाल्यार आमकां कांयच मेळूना, उतार मात्र मेळ्ळें. मात न्ही म्हज्या हातान बायबली नातलो आनी हांव हांगा येवन पळयलें आनी हांगा उतार आयकून टीव्हीर आयकून हांव हांगासर हांव पावलें तूं येवन. पूण तें उतार आयकतना म्हाका थंय समा म्हज्या काळजार लागलें. पूण हांवें चिंतलें हांगा हें जावं जायत की ना म्हण दुबाव चिंतलें. पूण हांगा येवन त्या उपरांत 4-5 कितें आयकला उपरांत मागीर म्हज्या घरांत पदरापाक येतना म्हाका ते उतार दिलें, कित्याक आमच्या पती खातीर आमच्या कुटुंब अशें आसले वरवीं म्हणून. पूण आमच्या घरान कोणीय बागलाक आमकां येवंक आयकुना, कित्याक म्हळ्यार म्हजी एक म्हणजे एक फाटली कितें आसली सूख म्हळ्यार हांव अनुभव तेजे कडेन काजार जाल्ले वरवीं. पूण कोणाय कितें धाडूना जाल्यार ते देवाच्या मनशांक, ते पवित्र आत्मा द्वारे मनशाक ते धाडून आमच्या घरा ते भवार्थाचें उतार आमकां दिलें. कसलेंच आमकां हें करूंक जावना, कित्याक खंयचीय. आनी हांव ते दाडे येवन आसतना एक डिप्रेशनान पिडेंत हांव आसली. तें हांव हांगा डिप्रेशनान पिडेंत आसतना मागडोवन हाडलें. पूण तें हांगा पदरापान सांगलें, तुमी येया, तुमी देवाक मेळोवंक येया, तुमचे डोंट यू कम टू गेट जीजस म्हूण तुवें सांगलें. हांवें चिंतलें पदरापू खंयचेय सांगना, म्हाका खंयचेय जाय जाल्यार हांगा सांगना, डॉक्टरा वोस म्हणना, मनशां खंयच्या हातार पळय खंयचेय सांगना. वो पदरापाक एंत काम म्हूण चिंतलें. हांवें मागीर चिंतलें जायना म्हणून, कित्याक वखद हांव कंटिन्यू करनासलें. पूण जाल्यार मुखार वेतना म्हाका डॉक्टरान सांगलें, तुवें परमनेंट तुवें ते वखदाचे डॉक्टराचें तुवें वखद कान घेवचें म्हणून. पूण ना, हांवें थंय मदेंत हांवें रावयलें. परतून म्हाका हें जालें, परतून गेलें, परतून रावलें. पूण देवाच्या उतरार मदें चुकताना म्हजो भवार दंडळतना म्हाका तें मेळ्ळें. पूण म्हाका तें देवान दिल्लें एक कुडीक एक ती पिडा दिल्ली. ती पिडेतान म्हाका बचाव केलें देवाच्या उतरा वरवीं. खंयचेय आपालेपात हांव न्ही म्हाका देवाच्या उतरा वरवीं. मात न्ही म्हज्या पतीक तशीच आसली, न्हीद पडनासली ती आसली. ताकाय सांगलें डॉक्टरान वखद काडीचे, परमनेंट करीचे. आनी ताका डॉक्टराची कोणी ओळख नासली, खंयचीच ना. ताका कोणाच्या डॉक्टराची ओळख व्हडल्या डॉक्टराच्या तूं आसा थंय आसा काम करनासा जाल्यार ताका कोणाची ओळख नासल्या. खंयचेय जाल्यार इमिडिएट फोन करता, तूं थंय वच म्हणटा. पूण म्हाका जेजूच्या हातान घाल्लें म्हाका हांगा देवाच्या उतरा वरवीं मात्र म्हूण, कित्याक ते दाड ताका कळनासलें. पूण जाल्यार आमी वखदाक वसाचे म्हणल्या खातीर आमी येताले. पूण जाल्यार परच्या दिसा आमच्या घरांत आयतारा दीस अचानक म्हणलें बरें एक गोडगोड आयिल्लो आमकां सांजे 6:30 तावन 6:55 भितर एक व्हडलें एक सयत आमच्या घरा येसन गोडगोड एकच सायड मारलें. हांव तुमकां गोत्ता देवाच्या पांया तळे तेन्ना कश्ट आसा म्हणून. 2 दीस हांगा आयिल्लें, फाटल्या 2 दीस. परतून आयतारे हांव मागण्याक गेलें. ताच्या उपरांत मागण्या वचून तोय थंय मागण्यार आसलो. म्हजो चरकोय इगर्जे मिसा वचून आमचें पुरा जावन आनी पुरा आमी बसून हांव येवन जस्ट आड पडलें मात्र बेड्डार. त्याला म्हजो व्हडलो पूत मात आसलो, हांव आनी म्हजो पूत मात आसलो. तो गोडगोड आयिल्ल्याचें मनसूचें कांय ना, झगडें ना, या कितेंच कांयच ना, वारें ना, पावस ना, मोड ना, कांयच ना. पूण जाल्यार तो एक गोडगोड येवन मारलो म्हळ्यार म्हाका पयलें जाल्यार हे देवा म्हज्या म्हूण सांगतालें कोण म्हूण गोत्तून हाडलें. आतां म्हाका म्हज्या तोंडांत हांव 3 फावटी येयलें जेजू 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 म्हणून. आनी हांवें मागलें कसं जेजू म्हाका राखलें, जेजू ह्या पासत हांव तुका अर्गां दिता म्हणून. तक्षण हांवें उलो मारलें. आनी भायर येताना म्हजो पूत इस्कालान थंय इगर्जेच्या ग्रावंडार खेळूंक आसलो. पूण ताका तो थंय लागींत आसलो. तोय थंयतान आयिल्लो, मम्मी अशें जालें म्हणून, झगडें खंय जालें म्हणून. मागीर पळयतना एक घंटो गियत एक आनी कल्लो घंटो आमच्या फाटल्यान आमच्या घराच्या लागींत माडाक मारन उजो 1-1.5 घंटो पेटोवन आसलो. आनी आमकां आमच्या घरा भितर जाल्लें आमकां कांयच कळूना आमकां. पूण आमकां त्या घडयेतान आमकां तो मारलेल्या लेकार आमी हांव आनी म्हजो पूत आज हांगासर हांव हांगा आसना जालो आनी म्हजो पूत हांगा आसना. पूण म्हाका देवाच्या कृपेन आनी देवाच्या दयेन आनी एकच ताच्या उतरान म्हाका राखून व्हेलें. ह्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. कित्याक म्हज्या गांवां कांतारा हिंगा लोंत आसतना हें देवाचें उतार महिमा सवची गिता. निवार म्हाका जेजू, निवार म्हाका गडगड येता, निवार म्हाका सगळें येता, निवार म्हाका उदका वऱ्यान नासाता, निवार म्हाका वादळांतलो, निवार म्हाका उच्यांतलो, निवार म्हाका प्रकृतीच्या क्रोधांतलो. वय ह्या तूं खंडीत जावन म्हाका निवारला. मात न्ही हांवें तक्षण इल्ल्या वेळा उपरांत जाल्यार कोणाक उलो मारूंक आसलें मागचें म्हणटना पयलीं हांवें
पदरा जिरी करताना इल्लेळा उपरांत मुस्तेळा उपरांत एक 8 वर्सां जाताना कितें फोन केलें पूण तांणी काडूना तें काडिनटलें देवा आमकां भारी बरें जालें मात न्ही म्हज्या पतीक हांवें फोन केलें ताणें हें करतना कितें ताणें भुरग्यांनी केलें हांवें करूना म्हणून कित्याक आमकां देवाक उलो मारून तांकां फोन करूंक न्ही आमकां देवाक डायरेक्ट आमकां वचचें म्हण आमकां तांणी आमकां हांगासर सगळें आमकां शिकून दिता आमकां डायरेक्ट देवा लागीं वचचें मदें कनेक्ट आसून म्हण तांणी फोन काडून आज म्हाका हाच्या पयलीं कळलां पूण म्हाका कळ्ळें पूण जाल्यार हांवें एक सांगया म्हणजे एक अशें आसा म्हण पूण त्या दीस म्हाका कसलेंच बेयना आकात ना पुरा दिशी निशीन हांव येतलें कित्याक म्हणजे तें म्हजो बाप पूत पवित्र आत्मा म्हणजे तें आसलें आनी मात म्हज्या पतीक भुरग्यां कडेन सांगलें कित्याक म्हळ्यार तोय म्हणटा तूं का लागून हें करताय मी नाका कित्याक म्हळ्यार ताका चड बवर्त आसलो पूण तो म्हणटा देव काल म्हणून हांवें ताका फोन केले काल जस्ट ते येताना हांगा उदक आनी पुरा ना उदक ना करंट ना फुल्ल आमचें सकट आमची ओनारी फाटल्या 4 म्हयन्यां नातली गांवांत नातली ती तिच्या भुरग्यांच्या गल्फा पुरा गेल्ली जाल्यार आमी रातीक मागून आसल्या देवा तिच्या पयनाक तूं राख आमकां तिका सडन सांगूंक आमकां जायना कित्याक म्हळ्यार ती एकांत आसता पूण आमी आसता पूण फोन मारलो जाल्यार वचना कित्याक म्हळ्यार ती फ्लायटर आसतना तिका तें मेळूना पूण मागीर रात तिका मेसेज केली बराबर 10 वरां उपरांत प्लीज कॉल मी अर्जंटली म्हळ्यार कित्याक तिणें घरा भितर बीक काडून येताना खंय तिणें हें करें जाल्यार कालें म्हण सोडून जायत म्हणून आमी तिच्या घराची चावी आसली पूण आमी उक्तें करूना पूण आमकां इमिडिएट आमी तुमकां गोत्ता खंयच्या खातीर जाल्यार आमी फोन करतना मेस्कॉम आमी फोन काडूना जाल्यार मेस्कॉमाच्या ते इन्स्टंट आमच्या घरा बागला येताना हांवें तांकां आपोवन आमचे सगळी लायन पुरा सुकयली आमकां मागीर गोत्तू 11:30 वरां उपरांत गोत्तू आमच्या घराचो सिलींग अशें कुडको पडून उदक पावस येताना उदक पडटा आमकां मागीर गोत्तू 11:30 वरां उपरांत मागीर आमी सगळें सोदून येता आसतना पुरो पळयतना आमच्या फाटल्यान पंपाचो फ्यूज उचलला आमचो घराचो फ्यूज उचलला पुरो जावन आमच्या घराचें सगळें पुरो उचलून गेलां पूण देवान आमकां मनशाक म्हाका आनी म्हज्या पुताक राखलें ह्या पासत हांव दुनिया देवाक अर्गां दितां कित्याक देवान आमकां सांगलां खंयचीय जाल्यार ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ वय हें न्हीद जावन म्हाका म्हणजे जो भियेनाका म्हणून म्हाका तें कित्याक भियेनाका कित्याक हांव तुजें सगळें आसा खबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता मजा दिता म्हज्या जैते उजव्या हातान म्हाका सांबाळ म्हणून वय म्हाका खंडीत जावन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या संद्यांकी आनी तशेंच आमच्या ओनराक बापा तिकाय राखून व्हेला नाना तें आमकां लॉस जालें तिका ओनराक पूण समया तो तिका मोतीन घालतलो देवूच तिका मोतीन घाला इदोळू पूण तिका आनीकी मोतीन घालना तिकाय समया तिची वाट तूं उक्ती करून दिता म्हूण मागता सर केल्ल्या उपकारा खातीर हांव अर्ग आनी होगळापू महिमा सदा ससनाच्या ससनाक आमेन.